भुरगे 5वी ते 10वी जे भुरगे आसा एका कत्यानी माणेश्वर स्कुलाची त्या सगळे स्टुडंट्सांक जवळ जवळ 300 भुरग्यांक आतां झाडां वाटपाचो प्रोग्राम हांगा घडोवन हाडला. कसली कसली तरेची झाडां दिली हांगा? खुबशे तरेची झाडां ही खूब बऱ्या नर्सरींतल्यान ताणें हाडली आसा. वेंगुर्ला ही आमची एक अप्रूव्ड नर्सरी गव्हर्मेंट महाराष्ट्र. कोणे हाडलेली आसा म्हणटा प्रत्यय देसाय हाणें ती वेंगुर्ला वचून ही झाडां हाडली आसता. मानकुराद म्हण, मॅजिकल म्हण, पेरां, लिंबू, डाळींब ही सगळीं झाडां ताणें हाडली. शाळेची भुरग्यांक दिवन त्याचे फाटलो उद्देश कितें दिसता तुमकां? एग्रीकल्चर जें झाडां लावपाचें काम जें आसा हें एक मोस्ट इम्पॉर्टंट काम आनी बरो पावस पडलो आसा आनी झाडां लावन तेजें बरें योगदान करप. झाडां फाटलो एक प्रत्येकान आपल्या घरान एक झाड लावचें हो उद्देश हाजे फाटल्यान बसता. झाडां रोयली जायना ताका उदक घालपाक जाय तें तशें कितें म्हत्व पटोवन दिलां तुका म्हायती दिली काय कितें? ना आज झाडां दितनाय बी आमकां भुरग्यांचो रिस्पॉन्स पयलो जाल्यार खरोच की ते खरेंच उमेदीन आनी अशें तांकां पयल्यारच कळटा की ह्या उमेदीन हे झाडाचें कॅर घेतलें लायतलें जावं उदक जावं कितें आसा पळय तें कॅर घेवन तें सांबाळटलें म्हणून. कित्याक भुरग्यां आमी अशी उमेद केन्नाय भुरग्यां मदें पळोवना. कित्याक झाडां खातीर जेन्ना अशें तांकां उमेद आसा खरेंच की तें आमकांय खरें मनान पडलें की जें कितें केलें पळय हांगा सक्सेसफूल जालें म्हणून. हें प्लॅनिंग आशिल्लें तुमचें झाडां दिवपाचें अशें हय काय हय अचानक ठरलें? ना हें प्लॅनिंग करून केल्लें. पयलीं तरी एक नवें कितें तरी एक सोशल कितें तरी करपाची उमेद आशिल्ली. म्हणटकीच विचार केलो की सदांच नाका आशिल्लें कितें तरी एक झाडां लावन एक बरो एक उद्देश दिवया की सगळ्या गांवांक सगळ्या भुरग्यांक नव्या जनरेशनाक की झाडां शिवाय एक उदक शिवाय किंवा एक वाऱ्या शिवाय हें कांय ना. कितले पयशे जोडले जावं कितली संपत्ती केली कितलें शिक्षण असलें आनी जर तुमकां झाड आनी उदक आनी वारो ना जाल्यार जिवनाक अर्थ ना. सो कितली झाडां हाडलेली? आमी 300-350 सुमार झाडां हाडलीं. सगळीं मिक्स आशिल्लीं. फ्रुट्साचीं आसा, थोडीं फळांचीं आसा, थोडीं आमची फुलांचीं आसा, सगळीं मिक्स आसा. आनी ती आमी वेंगुर्ला जें प्रॉपर आमचें जशें साहेबान सांगलें की गव्हर्मेंट ऑथरायज ती नर्सरी ती एक्चुली एग्रीकल्चर कॉलेज ती. हय थंय ग्राफ्टिंग करून ती केल्ली ही सगळीं झाडां. जे झाडांची वांटप जाल्लें आसा भुरग्यां आनी टिचर्सां सगळ्यांक कोण तरी झाडां वाटल्यांक पूण तुमी एज अ टिचर भुरग्यांक म्हत्व पटोवन दिलें काय कितें झाडां कशीं रोवप कित्याक रोवप म्हणून? हय ह्या हाजे खरें आतां नितांत गरज आसा. झाडां लावप आनी ती जगोवप कारण आमकां ती प्राणवायू दिता आनी आमचो प्राण म्हणल्यार मुख्य ऑक्सिजन आमकां दिता. आमी जेन्ना शाळेन शिकतात भुरगीं शिकतात पूण खरें जेन्ना ती लायतात स्वता लायता प्रॅक्टिकली तेन्ना ताका खरेंच ताचें म्हत्व कळटा. आनी झाडांक लागूनच आमी जिवंत आसा आनी आमी एकमेकाचेर डिपेंड आसा हें तांकां आमी पयलींच पटोवन दिल्लें आसा. आनी तांणी सगळ्यांनी मागून झाडां व्हेल्लीं आसा आमच्या सगळ्या विद्यार्थ्यांनी अशें हांव सांगूंक सोदतां. सो हो कार्यक्रमाचो युजफूल ठरतलो दिसता तुमकां? हय सक्सेसफूल जातलोच. एवरी इयर एनवायरमेंट डे दिसा आमी हांगा झाडां लायता आमच्या परिसरांत आनी आमी हांगा पळोवपाक बी शकता. हो परिसर सगळो ग्रीन जाल्लो आसा. जे कोण येता ते आमचो हो शाळेचो परिसराचे तोखणाय बी करता कारण भुरग्यांक ह्या हांगा एनवायरमेंटा बद्दल बी ती शिकतात. हांगा मोकळी जागा आसा, झाडां सगळीं दिश्टी पडटा, ग्रीन सगळें हिरवळ दिश्टी पडटा, पक्ष्यांची किलबिलाट दिश्टी पडटा. हाका लागून भुरगीं खूब कौतूक बी करता, कुतूहलान हांगा शिकतात. शिकपा सारकें पोशक वातावरण हांगा आमच्या शाळेन आसा. आनी आज जे आमकां हांगा झाडां दिलां भुरग्यांक तांचे बी हांव धन्यवाद म्हणटा. आनी दर वर्सा तांणी अशेंच हे कार्यक्रम करचे. आनी पावसाचें बी इम्पॉर्टन्स खबर आसा भुरग्यांक. झाडांक लागून पावस पडटा. दर वर्सा तांणी अशें करचें अशें म्हाका दिसता. टॉपिकांक झाडाचे बद्दल खुबशें आसा. फॉर एग्जाम्पल झाडां आमकां दोनूय वटेच्यान इकॉलॉजिकल आनी इकॉनॉमिकल बॅलन्स सांबाळपा खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसात. सॉयल इरोजन कंट्रोल करतात, क्लायमेट आमचे सपोर्ट हे करतात, जशें वातावरण आमकां जाय, विंड फोर्स ब्लॉक करतात. सो अशें करून जावं विंड फोर्स जसो जाय क्लायमेट आमचें मॉडिफाय करपा खातीर आमकां इम्पॉर्टंट आसा. फ्रॉम रूट्स टू फ्रुट्स म्हणटात तशें आमकां झाडां खूब इम्पॉर्टंट आसात. आनी ही जी एक्टिविटी एक्चुली आतां वर्ल्ड लेवलाचेर सुद्दां खुबशे एफर्ट घेतलेले आसात झाडां हे करपा खातीर सांबाळपा खातीर. कितल्योश्यो अश्यो एक्टिविटीज जातात. तश्योच आमच्यो कंट्री नॅशनल लेवलाचेर बी कितल्योश्यो एक्टिविटीज घेतात. पूण आतां ग्रासरूट लेवलाचेर म्हळ्यार गांवांनी अशें कोणी तरी हो उपक्रम करप तेंच्या मनाक ही जी हो जो प्लॅनिंग ही जी येवजण आयली ही इतली बरी एक्टिविटी आसा. खरेंच तेजी सामकी एक एप्रिशिएट करपाची सारकी ही गोश्ट आसा. हांव ताका मनांतल्यान धन्यवाद मानतां.